आज निमणो दीस आसा. कशें चल्लां? आमी खुबशे तरेन सुभाष फळदेसाचे बद्दल आयकलां की सांगे, कुर्चडे, केपें. काल कुंकळ्याक मिटींग जाली. सावथ गोवा म्हणल्यार सगळी जबाबदारी येवन पडल्या. कितें जिखता पल्लवी धेंपे? निश्चितपणान जिखता. सावथ गोवा म्हणून जबाबदारी न्ही, आमचो प्रत्येक आमदार आसतलो, कार्यकर्ता आसतलो, जीव तोडून काम करता. कारण आमचे जे केडर म्हणून काम करता ताका खंयचो कॅन्डिडेट कितें न्ही, आमी नरेंद्र मोदी आनी भारतीय जनता पार्टी हाचेर काम करतात. पयलीं काल एका दिसा भितर आमकां आदेश आयलो की कुंकळ्ळी मतदारसंघान भितर जाहीर सभा घेवपाक जाय. पयलीं आमी डिसायड केलें नाशिल्लें, पूण युरी आलेमावन एक वेगळे अपशब्द म्हजे उच्चारले. ते म्हणजे हांव म्हणजे भाड्याचो बैल हांगा कुंकळ्ळी गांवांत भितर आसा म्हणून म्हाका तें परत ताका प्रत्युत्तर दिवपाक जाय आशिल्लें की भाड्याचो बैल कोण, जो वारकाच्यान येता, ताजो बापूय येतालो, ताजो पूत येता, अजून पर्यंत तांचे एग्जिस्टन्स हांगा कुंकळ्ळी भितर ना. वेरेज हांव कुंकळ्ळी मतदारसंघान भितर म्हजें घर आसा आनी ह्या मतदारसंघाचो बाळ्ळी आसतलो किंवा आंबावली आसतली, ह्यो पंचायतीचो हांव पयलीं झेडपी आसा. आनी जे पुर्वज आसात आमचे, जे आमी महानायक म्हणटात, जाणी 1583 भितर फर्स्ट आशिया खंडान भितर रिवोल्ट केल्लो, त्या हांचे वंशज आसात आमचे. त्या वंशजाक तूं म्हणटा की भाड्याचो बैल आनी तूं कोणाचो बैल. आमी विचार करपाक जाय की जे आमच्या भारताच्या घटनेचेर बेजबाबदारपणान ही घटना आमच्या तकलेर गोंयकाराच्या मारले म्हणटात, हांकां पॅट्रियोटिजम खंय आसा, स्वता सैनीक म्हणटात. आनी युरी आलेमावाचे हेच शब्द न्हय, प्रत्येक मिटिंगेक तो आमचे जे कॅन्डिडेट, वुमन कॅन्डिडेट आसा पल्लवी धेंपो, हांकां ती अस्तुरी म्हणटा, ती बायल मनीस आसा, ती कितें करतली अशे अपशब्द वापरता. दुसरे वटच्यान तो हांगा पेडणे वता त्या आमदाराक म्हणटा तो लापीट लापीट लापीट. अशा पद्दतीचे जे अपशब्द आसात हे ताचे परत एक फावटी आंगलाट येतले. हांव निश्चितपणान सांगता, युरी आलेमावान म्हाका जो भाड्याचो बैल म्हणला तो वाघ आनीक कोण तो दाखयता हांव ताका. आयज CM केप्यांक आयिल्लो. जशे तरेन आमी पळयलां की 2 फावटी CM जेन्ना केप्यांक आयला, हाल्ला बिल्ला कितें? ना सीएमाची पद्दत केप्यांकच कित्याक, तो नॉर्थाकय तितकोच आसा. श्रीपाद भाऊ भरभक्कम पयलीं 1 लाखाच्या वयर मताधिक्य घेवन आयिल्लो आसा, आतांय आसा. तुमी पळयतले की केन्ना नॉर्थाक, केन्ना सावथाक, केन्ना खंय सीएमाचो जो दौर आसा आनी ताजे जे व्यक्तिमत्व आसा, चीफ मिनिस्टर सगळ्यांक एक्सेसिबल आसा, सगळ्यांक पावता. 1 मिनटाचे रेस्ट घेनासतना. जसो नरेंद्र मोदी केंद्रान आसा तसो डबल इंजिनांतले हे दुसरें इंजीन आसा, तेंय पॉवरफूल चलता. आमी कालची मिटींग तुमची पयली आनी थोडे इनपूट आमी लोकां कडल्यान घेतले. सुभाष फळदेसाय कुंकळ्याक बीन बसपाची कितें योजना आसा मुखार? म्हाका पक्षान ज्या वेळार जबाबदारी खंयचीय दिता त्या वेळार ती करपाची. हांव कुंकळ्यानूच बसपाचो न्ही. हांव काणकोणय कांय दीस गेलो, थंय संघटन केलें. हांव मार्मुगोवाय गेलो, थंय संघटन केलें. जी जबाबदारी आमकां दितात ती पार पडटात. आनी कुंकळ्ळी म्हाका प्रभारीपण दिलें. आनीक म्हाकाय सांगलें की तूं हाच्या नंतरय त्या मतदारसंघान भितर लक्ष घालतलो. सांगे मतदारसंघ हो म्हाका सेफ आसा, तातूंत म्हाका कुंकळ्ळी वचपाची गरज ना. पूण म्हाका पक्षान आदेश दिलो जर जायत तूं सांगे नाका कुंकळ्ळी वच म्हळ्यार हांव अवश्य तयार आसा. आमी सांग्याचेर येवया. खुबशे विशय आसा. मायनींग आसा, मागीर शुगर केन विशय आसा. हे सगळे टॅकल करतना कितली लीड मेळटली तुमी म्हणटले? हे सगळे प्रश्न आसात. प्रश्न हे केन्ना सोंपचेच ना. एक प्रश्न निकाली येतलो तेन्ना दुसरो प्रश्न निर्माण जातलो. लीड ही आमकां 10,000च्या वयर येतली हे निश्चित आसा. लीड फक्त ह्या प्रश्नाचेर न्हय, मायनिंगान भितर आमच्या ह्या सगळ्या मायनींग डिपेंडंटांक ह्या सरकारान कितली मदत केल्ली आसा. हे मायनींगवाले ट्रकवाल्यांक तांचे रीण मुक्त करपा खातीर म्हणजे 65% तांकां मुफ्त केल्ले आसात. तातूंतल्यान 65% आसा ते बँक आनी सरकारान पयशे भरल्यात, तांचे ट्रक तांचे सोडून घेतल्यात. एम्प्लॉईज आसा तांकां कितलींशींच वर्सां हाफ पे दिल्लो आसा, सरकारान दिला आसा. खंयच्याय कंपनी मागीर आसूं तो. आमचे ट्रकवाले आसतले तांकां पॅकेज दिल्ली. ट्रकवाल्याक प्रत्येक ट्रका फाटल्यान 8,000 कितलेशेच वर्सां केले. हें सगळें केलां. आमच्या हातान नाशिल्लें जे मायनींग बंद पडलें आसा, ऑप्शन जातलें, मायनींग सुरू जातलें. तुमी उस्कारांचो विशय हो निश्चितच निकालान काडटलो. आतां पर्यंत उस्कारांक रोयनासतना किंवा सरकार ऊस व्हरनासतना तांकां उसाचो मोबदलो दिल्लो आसा. सो प्रश्न ह्या लोकांक खबर आसा. प्रश्न मिडिया किंवा बाकीचे सगळे जे अति उत्साही आसात, जे एक्टिविस्ट आसात, ते करीत आसात. निमणी स्टेज आसा. सुभाष फळदेसाय सांग्यार दिसपाक जाय, डोर टू डोर कॅम्पेनींग किंवा लोकांची मदीं आसपाक. तुमी कुंकळ्याक पावले.
ना हांव डोर टू डोर पळय म्हणजे सकाळचो तूं पळयलें जर जायत ह्या मतदारसंघान भितर 10 दिसाक हांवें डोर टू डोर कॅम्पेन केल्लें आसा म्हणजे पूर्ण जी कावरे पिल्ला पंचायत आसा हांव सकाळ फुडें 6:30 प्रचाराक भायर सरतां एकाक हांव मुक्त जाता आनी एकाच्या नंतर हांव कुंकळी वता परत सांजचो 6चे नंतर हांव सांग्यार येता म्हणजे म्हजो जो सांजचो 1 ते 6 पर्यंत म्हणजे कुंकळी आसा ते सगळं ऑर्गनायझेशन करता आणि त्याच्या नंतर हांव ज्याय आमच्यो पब्लीक मिटींग आसात तातूंत भितर हांव पार्टिसिपेट जाता सरकार जाता दिल्लीक दिल्लीक सरकार जाता न्ही अबकी बार 400 पार फक्त सरकार न्ही आमकां फक्त सरकार करून रावचें ना आमकां 2/3 वयर मेजॉरिटी घेवपाक जाय लोकसभेच्या नंतर सुभाषाक पोर्टफोलिओचेर आमी उलया आमी कितें डिपेंड रावनात पळय म्हणजे हांव चीफ मिनिस्टराचो खूब लागींचो मनीस आनी हांव शेवटच्या स्थानाचेर मंत्रीप्रधान भितर आसा हाचो अर्थ म्हाका कितें मेळ्ळें कितें ना म्हणचे परस आमची स्ट्रेंथ आसा ती ऑर्गनायझेशन आमची स्ट्रेंथ आसा ती देशाक मुखार व्हरपा खातीर आमकां नव भारत निर्मिती करपाक जाय म्हाका कितें मेळ्ळें म्हणचे परस आमी आमच्या लोकांक कितें दितात जनतेक कितें दितात हाचेर आमच्या पक्षाचें भवितव्य आसा सो आमी इन फायटींग अशें करीत घेवन बसनात तुमी पळयलें आसतलें खुबशे मिनिस्टर आसतले आमदार आसतले उत्सूक आसतले हांव केन्नाय तुमी पळयलें आसा की मिनिस्ट्री खातीर हांवें लॉबिंग केलें किंवा खंयची मिनिस्ट्री जाय ताजे खातीर हांवें लॉबिंग केलें अशें म्हज्या आयुश्यान भितर ना 2 वर्सां मदीं नरेंद्र मोदीच्या तोंडांतलो एक आमदार तो सांग्या वयलो की त्या पर्पल फिस्ट नरेंद्र मोदीन ज्या तरेन मन की बात ह्या हेच्या जे प्रोग्राम करता तितूंत ताणें उल्लेख केलो सो सुभाष फळदेसाय दिल्ली पर्यंत पावल्लो आसा कितें म्हणटा हेचेर ना ऑर्गनायझेशनल कामां भितर म्हजे दिल्लीक जावं बाकीच्या सगळ्या म्हणजे केंद्रा कडेनय म्हजे बरे संबंद आसात आनी म्हज्या कार्याची दखल तांणी घेतिल्ली आसा खुबशे जाणांक दिसता की ह्या मिनिस्ट्रान बरें काम केल्लें आसा जीव तोडून काम केल्लें आसा आनी जनतेच्या कल्याणा खातीर काम केल्लें आसा आनी आमचे जे डिजेबल लोक आसात तांचे खातीर एक सन्मान प्राप्त करप हें म्हजें ध्येय आसा हो इंटरनॅशनल पर्पल फेस्ट आमकां नरेंद्रजी मोदीनच करपा लायलो आमी पयलीं नॅशनल लेवलाचेर केलो आनी तुमी पळयलें आसा की कितलें केदें व्हडलें सक्सेस तें ताजे फाटले रात आनी दीस पेशन्स आसा रात आनी दीस कश्ट आसात मेहनत आसा जिद्द आसा आनी हें सगळें करता आसतना मागीर एक वेगळो आनंद मेळटा की आतां पर्यंत निग्लेक्टेड आशिल्ल्या ह्या सॅक्टराक आमी न्याय दिवपाक हें करतात आनी तांकां एक इन्क्लुजीव वातावरण समानतेचें इक्वेलिटी हें जाता आनी तांकां सन्मानपूर्वक जिवन जगपा खातीर आमी कितें करपाक शकता जर तें आमचें भाग्य आसा 7 तारखेर मतदान आसा सांगेकाराक आनी बाकीच्या सावथ गोवाचे कॉन्स्टिट्युएन्सीचे जे वोटर आसा तांकां कितें मेसेज म्हज्या वोटरांक सगळ्या सावथ गोंयच्या आनी नॉर्थ गोंयच्या वोटरांक एकच नमळायेची विनंती आसा केंद्रान भितर नरेंद्र मोदीक पळयात कितले 2014 2024 पर्यंत नरेंद्र मोदीन जें कार्य केल्लें आसा आनी नरेंद्र मोदीच्या ह्या सरकारान भितर डबल इंजीन सरकार डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी ताचो बेनिफीट घेतिल्लो आसा 35,000 कोटीची जी कामां इन्फ्रास्ट्रक्चर गोंयान भितर घडलेली आसा गोंय एक प्रगती पथाचेर आसा आनी गोंयाक आयज व्हडली इनामां बेस्ट स्टेट अमॉंग दी स्मॉलेस्ट स्टेट खंयचेंय जावन तें टुरिजम आसतलें एज्युकेशन आसतलें एग्रीकल्चर आसतलें बाकीच्या सगळें इन्फ्रास्ट्रक्चर आसतलें सगळ्या सॅक्टरान भितर आमचें गोंय आसा तें मुखार पावल्लें आसा लिटरसी रेट हाय जाल्ली आसा पर कॅपिटल इनकम हाय जाल्लें आसा अशे जे स्टँडर्ड्स गोंयान भितर मेळ्ळे आसा ताजे फाटलें इंजीन जें आसा पळय न्ही आमचे नरेंद्र मोदीजींच्या सेंटराचें म्हणून आमकां एकच सगळ्या गोंयकारां कडेन विनवणी आसा की ह्या फावटी फाटलो फुडलो विचार करिनासतना मॅक्झिमम आमी 100% प्रत्येकान कशें दिवपाचें आनी नव भारत निर्मिती खातीर आमचें योगदान कशें आसतलें हाचे खातीर 7 मेक तुमी सगळ्यांनी मतदान करचें सो थँक्यू